मायमोगाचो येवकार हो मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवयाच्यो हेडलायन. कला अकादमीचो ओपन एअर ऑडिटोरियम रूफ कोसळिल्लो. 17 जुलै 2023 आयज मेरेन थंय जावंक ना कसलेच काम. केन्ना जातले काम पुराय, लोकांक पडला प्रस्न. पेडणे तोरशे एके बायलेचे मंगळसूत्र चोरिल्ल्या प्रकरणात मोपा विमानतळ पुलिसांनी कोरगावच्या निलंबित IRBN कॉन्स्टेबलाक केला अटक. ह्या नादी हो कॉन्स्टेबल सापडिल्लो अपहरण केसीत. धर्मापूर, शिर्ली आणि चिंचणी वाठारात लायटीचो चल्ला आपालिपा खेळ. लोकांक सोंसचो पडटा बरोच त्रास. ह्या विजेच्या त्रासाचो प्रश्न घेऊन गावचे लोक परत पावले वीज खात्यात मोर्चा घेऊन. आणि आता याच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. धर्मापूर, शिर्ली आणि चिंचणी वाठारात लायटीचो आपालिपा खेळ चालूच आसा, जाका लागून लोकांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा. ह्या विजेच्या त्रासाचो प्रश्न घेऊन गावचे लोक दुसरे फावटी वीज खात्यात मोर्चा घेऊन गेले, तशेंच अधिकाऱ्यांक धारेर धरले. फाटली कितलीशीच वर्सां जाली धर्मापूर, शिर्ली आणि चिंचणी वाठारात लायटीचो आपालिपा खेळ चालूच आसा, जाका लागून विजेच्या उपकरणांक बरोच धोको निर्माण जाता. थळाव्यांनी कितलेशेच फावटी कागाळी लेगीत केल्यो, पूण कोणेच खरसाणेन दखल घेतली ना. ह्या त्रासांतल्यान आमची सुटका करची, तशेंच खात्यात कर्मचाऱ्यांची वाढ करची अशी मागणी थळाव्यांनी वीज खात्याच्या अधिकाऱ्यांकडे केल्या. Power fluctuations and dimming of the electricity. So लोकांचे मेन कंसर्न हा इलेक्ट्रिसिटी. सो गोड लायट वयता आनी ते एड्रेस करूंकूय पावनाय. सो एक 3:30 लायट गेली जाल्यार खूंय रातीको 8:30 आमी एड्रेस करताय. सो लॅक ऑफ स्टाफ आहा. सो आमी रिक्वेस्ट केला सो स्टाफ मातशे वाडोवपाक. रातची कितले फाट लायट वयता तुमकां? रातचे मोस्टली दोन तीन फाटी दिसा चलताय, राती पावताय. तेगे टायमार दिता. आमी रिक्वेस्ट केला तेगे ते कॉन्ट्रॅक्ट कितें जालो आहा, सो तो मातशें करून घेवपाक. This power supply, erratic power supply we are facing every year. Amka light no apalipa heta tak plants होता है ते कौन हारी होता इतले येता इथे. And the problem here we got to the notice of JE is इन्नो आमका main power less आसा. रातीचे 4 जण असत आहे कोणे म्हणून आखी साजरा ग्रामापूर शिक्षणी हँडल करता. So we did more stuff and this we had brought this point up. गेले येई मेळोन गेले ते दोन मार्गावर सांगतालो हो पॉइंट घायला आमी. आनी दुसरो म्हणटा ट्रिमिंग ऑफ द ब्रांचेस. लायक इवन द पीपल नीड टू कोऑपरेट. इट इज बोथ द सायड. इलेक्ट्रिसिटी काट करतले पूण मुगे पाटांक पोटाय जाल्यार हांवें मातशें काट करूंक जाय. दॅट इज वॉट आय आस्क. आनी हेजे खातीर त्रास जाता म्हणटा ते मागीर ते पावर सप्लाय न्हू ते ब्रांचेस फ्लक्चुएट जाता लायट. सो आज कितें सांगला तेणे तुमी? told him all this points am teka dilay. So clear जातले? Clear जातले. आपण तेक सांगितलं at least you take it up to the higher up. आम होदा वर्सा घेताय. Day and night is same problem. Day and night same problem. सारी चोरोली. टीवी मासे तुपा गेल्यार चक तेशको मा appliances clear जाता. जाल्यार आता ऐकात आमदाराची जाप. काँग्रेस आहे कोण आहे ते आता कितें इलेक्शन आसलें म्हणून तो भायर सरले आसतले. तें खबर आसपान जेन्ना MLA जाल्लो फर्स्ट टायम आमी एसेंब्लीक गेल्ले आनी म्हाका फर्स्ट डेयाक क्वेश्चन येयल्ले लोकी म्हाका चान्स पडलो आनी फर्स्ट क्वेश्चन हांवें घायलो तें इलेक्ट्रिसिटी पावराचेर फेलराचेर. आनी तेन्नासान लास्ट एसेंब्ली मान्सुनान तुवें चयलो आसतना आमचे डिमांडाचेर उलयता आसतना सोगटे आख्खे गोंयचे MLA आमचे पावर मिनिस्टराक प्रेस करताले काम करता. पण हांव एकटो MLA आहलो आतां ट्रेस करना आहलो कितें आमचें काम जालें ना म्हणून. फाटले 4 म्हयने हांवें 3 पार्टी आमी चीफ इंजिनियराक मिटींग घेयल्या. 2 पार्ट्यां तेगे ऑफिसां वचोन सगळे AE JE सगळ्यांक घेवन आनी तेचे फाटल्यान लास्ट 20 days बॅक पयले चीफ इंजिनियर खास आमच्या ऑफिसां येयलो आख्खी टीम घेवन आनी आख्खो प्लॅन केला खंय चेंजीस करपाक जाय त्यो आनी फॉलोअप करीतात. कालूच आमचे असलेच प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमचो बातेवाडा ड्रामापूरचो लोक म्हाका मेळपाक येवपा आसले काल ट्युजडेचे. पण हांवें सांगलें ताका तूं म्हज्या ऑफिसान येना हांव तुमच्या कामां येता म्हूण. आनी काल सांजचे ओडेसा आमी मिटींग घेयल्या
फूल जे हेका एक जे आपयना ते बाटलेवाडी थंय लोकां एकठांय करून कित्याक जे प्रॉब्लेम जाले डायरेक्ट तुमी जे हेका जे ही सांगाय म्हणून आमचे पावर फेलियर आहा प्रॉब्लेम आहा मानून घेता जायते फावट लायट बील कंप्लेन जायत येता पूण आमी फॉलो अप करीताय फाटीं आमी अंडरग्राउंड करपा पासून आतां ह्या बजेटान ऑलमोस्ट 51 crores आमचे सँक्शन जाले बजेटान अंडरग्राउंड केबलिंग करपा लागून तो पासून प्रोजेक्ट आमचो जातलो ते भाशेन आमी आख्खे वेल्ली आमचो इम्प्रुवमेंट आनी एक टेंडर ऑलरेडी काम चालू आहा त्या कॉन्ट्रॅक्टरा पासून वॉर्निंग दिल्लें हांवें चीफ इंजिनियराक हे म्हयन्या भितर जें काम ताणें केलें 5 crores आख्खें केबलिंग चेंज करपाचें पोल चेंज करपाचें ताका हो म्हयनो लास्ट दिला कंप्लीट करपाक तेजे भाशेन आमी दुसरोय टेंडर आतां ऑलमोस्ट 6-7 crores आतां जावपाचो आहे कित्याक असोलना वेल्ली आनी आंबेली आख्ख्यो केबल चेंज करपाचे पोल चेंज करपाचे तोय आमी टेंडर जावचो आहा प्लस 2 एस्टिमेट आमी केल्ले अंडरग्राउंडाचे एक चिंचणी आनी ड्रामापूर सालजार तो एक एस्टिमेट आहा प्लस आमचो असोलना आंबेली आनी वेल्ली होय एस्टिमेट केला थोडी काम पासून चालू जाल्ली हांवें सो आमी MLA चोयना म्हण आमी कंटिन्युअस हे पावराचे इश्यू घेताय नाल्यार तुमच्या फॉलोअप करपाक तुका जाय जाल्यार थोडे मिनिट्सय दिता चीफ इंजिनियरा आमी कितल्यो मिटींग घेतल्या त्यो गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खंडगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. पेडणे तोरशेच्या एके बायलेचे 1.8 लाख रुपया मोलाचे भांगराचे मंगळसूत्र चोरिल्ल्या प्रकरणात मोपा विमानतळ पोलिसांनी कोरगावच्या 34 वर्षाच्या निलंबित IRBN कॉन्स्टेबल निकेश चारी हाका अटक केल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण तोरशेची वासंती शेट हे रस्त्यावेल्यान वताली तेन्नाच दुबावीत निकेश चारीन वासंतीच्या गळ्यातले मंगळसूत्र ओढून काढून दुचाकीवेल्यान पळ काडलो. ह्या वेळार बायलेन बोवाळ केलो. कुशीकूच आशिल्ले 2 तरणाटे ते बायलेचे मजती खातीर धांवले. उपरांत त्या तरणाट्यांनी आपल्या गाडयेंतल्यान दुबाविताचो फाटलाव केलो. दुबावीत फुडें आशिल्लो ताणें थेट तामोशे वाठारांतल्या रानांतल्या दिकेन पळ काडलो खंय. मात फुडें रस्तो नाशिल्ल्यान ताणें गाडी थंयच उडोवन रानांत पळ काडलो. ह्या वेळार तरणाट्यांनी मोपा पुलिशेक म्हायती दिली. पुलिसांनी दुबाविताचो सोद घेवन ताका अटक केला. तशेंच ताचे आड गुन्यांव नोंद केला. दुबावीत कॉन्स्टेबलाक हाचे आदीं एक ल्हान भुरग्याचें अपहरण केल्ल्या प्रकरणान अटक केल्ली. तो हाचे आदीं निलंबीत जाला. गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकार आनी मुजेब शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कला अकादमीच्या डिझास्टराचो दुसरो वर्धापन दीस म्हणजे ओपन एअर ऑडिटोरियम रूफ 17 जुलै 2023 दिसा कोसळिल्लो. कोट्यांनी खर्च करून नूतनीकरण केले. सुमार 2 वर्सां जाली केन्ना हे काम पुराय जातले कला राखण मांड आनी गोंयकारांनी प्रस्न उबारला. पळयात. गोंयची फामाद कला अकादमीचो विशय अजून मेरेन हुमकळत चल्ला. कोट्यांनी पयशे खर्चून लेगीत कांयच फायदो जालो ना. 2 वर्सां पुराय जाली. नूतनीकरणा खातीर सरकारान 70 कोटी परस चड खर्च केल्लो खंय. जाल्यार सगळो सिस्टम सारको कित्याक ना. 2 वर्सां सावन दयनीय स्थितीन आशिल्ल्या कला अकादमीच्या माचयेचे आनी कला मोगींचे दुख्ख सरकारा कडेन कित्याक पावना. कला राखण मांडान काडलो मूक मोर्चा आनी माचयेक ओपली आदरांजली. अत्यंत खेदजनक अशी आयज एक एनिवर्सरी आमी हांगासर मनयता. ज्या माचयेचेर आमी सगळे गोंयकार आनी फक्त गोंयकारूच न्ही तर देशभरांतले जगभरांतले लोक येवन ह्या माचयेर आपली कला सादर करून गेले. ताका 2 वर्सां जालीं. तिची ही दयनीय अवस्था जी जाल्ली आसा पळय ती पळोवन खरें म्हळ्यार कलाकार म्हणून भरून येता हृदय. आनी गेल्या वर्सा आमी क्राय म्हणून भायर रडले ह्या माचये खातीर. अजून पर्यंत सरकाराच्या कानार आमचे रडण्याचो आवाज वचोंक ना. आमी आयज ही दुसरी एनिवर्सरी हांगासर मनयता. ही अत्यंत खेदाची गोष्ट आसा. कला राखण मांड गोवा हांव देवा कडेन मागता की आमच्या सरकाराक बरी बुद्द दिवची आनी तिसरी एनिवर्सरी आमकां हांगासर मनोवची पडची न्ही. त्यान पयलीं जेची गरज आसा गोंया खातीर ह्या माचयेची ती माची आमकां सुसज्ज करून बरे भशेन उपलब्ध करून दिवची
कारण शेकड्यांनी भुरगीं ह्या माचयेचेर घडल्या आनी फुडें ती घडत रावतली आनी ती परंपरा फुडें चलोवपा खातीर सरकाराक बरी बुद्ध दिवची, एक वेगळ्या तरेची श्रद्धांजली आमच्या ह्या माची जी आमची आवय आसा तिच्या खातीर आमी ओंपलेली आसा. देव बरें करूं. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. गोंयांत रिजनल प्लॅन 2021 आसा. तो बदलून नवो प्लॅन काडपाची गरज आसा. ह्या प्लॅनाक लागून लोकांक घरां, दुकानां, व्यवसाय वगडावची पडल्यात. हाचेर आरजी पक्ष सदांच आवाज काडटात. आमदार विरेश बोरकारान सांत आंद्रे मतदारसंघात आपाच्या जावपी कार्यावळीचेर तिडक उक्तायली. जो पयलो प्रॉमिस आसलो लँड प्रोटेक्शन विजना अंडर लँड प्रोटेक्शन एंड रेग्युलेशन हें बिल जें आसा तें आमी घालतले म्हणून, आनी तें आमी बिल जें आसा तें गेल्या विधानसभेच्या अधिवेशनान आमी घातलेलें. दुसरो जो आसा तो लीगल एक्शन ऑन इनलिगल एन्क्रोचमेंट, मायग्रंट्स, कोमुनिदाद लँड, गव्हर्मेंट लँड, सेमी गव्हर्मेंट लँड. आतां तुमी पळयता आसतलो कोर्टान डायरेक्शन दिल्लें आसा एन्क्रोचमेंट केला तेज्या बाबतींत आनी तेजेर एक्शन घेवची म्हणून सांगलें. आनी हें आमी परत सांगताले आनी स्लमाचें जेन्ना रेजोल्युशन आमी घातलेलें त्या रेजोल्युशनाक पासून बोवाळ करून म्हाका भायर काडलो आनी हें रेजोल्युशन तुमी घेवपाक शकना म्हणून सांगलें. तुमकां पळोवंक शकता आसतले हे रेजोल्युशनाच्या अंतर्गत ते टोटल जो सरकार आसा तो एक्सपोज जालो हो आमच्या मॅनिफेस्टोन आसलो. तिसरो जो आसलो एमेंडमेंट्स हाडपाची ती आमी हें केल्ली आसा. आयज गोंयभरान तुमी पळयता आसतलो कितलेशे लोकांक जे शॉपकिपर्स आसा, जे रेस्टॉरंट ओनर आसा तांकां नोटिसीज येत आसा. नोटिसीज येता आनी कितें म्हूण सांगता की तुमचे जे घरां आसा जावं तुमची शॉपां आसा ती एन्क्रोचमेंटान आसा. कित्याक लागून या रिजनल प्लॅनान जी घरां आनी शॉपां दाखयल्या ती वायडनींग ऑफ रोडान दाखयल्ली आसा, म्हटल्यार प्रपोज रोडान दाखयल्या. तो रोड जो 3 मीटर आसा तो 10 मीटर दाखयला, 10 मीटर आसा तो 25 मीटर दाखयला. आनी अशें करून जी एक्झिस्टींग आमची गोंयकारांची घरां आसा, कित्याक हेका विरोध जाल्लो हे काँग्रेसीच्या टायमार हो रिजनल प्लॅन 2021 हाडलेलो. तेजे नंतर बीजेपी येयली, बीजेपीन तसोच दवरिलो. मागीर गोवा फॉर्डाचो विजय सरदेसाय येयलो, तेणेन तो फुडें येयलो आनी आजून पर्यंत बीजेपी आसा आनी होच रिजनल प्लॅन सद्याक चालू आसा. आनी ह्या रिजनल प्लॅना अंडर सगळ्यांक नोटिसी येत आसा. आयज तुमी पळयता प्रत्येक गांवांनी नोटिसी येता आनी ते म्हणटा कितें हायकोर्टाचो सोमोटो आसा. पण हो रिजनल प्लॅन ह्या रिजनल प्लॅनान अशें दाखयल्लें आसा की ह्या एज पर दीस रिजनल प्लॅन हें एक्झिक्यूट जाता. हो आमचो विजन डॉक्युमेंट, ज्या विजन डॉक्युमेंटान क्लियर कट सांगला की रिजनल प्लॅन जो आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय, रिविजीट जावपाक जाय आनी ते फुडें जो आसा तो न्यू रिजनल प्लॅन येवपाक जाय. कारण कितें आसा की गोंयकारांचे जागे जावं गोंयकारांची घरां जी आसा, गोंयकारांची शॉपां आसा, धंदे आसा, हे सगळे चौपट जाता, सगळे काबार जाता. तरी पूण आयज तुमी पळयता आसतले गोंयकार जेन्ना तांकां नोटिसी येता तेन्नाच गोंयकार खूब जाण फुडें सरता, पण तेज्या पयलू सगळे फाटीं रावता. एक पोस्टर पळयलो आनी त्या पोस्टरान अशें आसलें की जो वेलिमचो आमदार, आपाचो आमदार क्रूज सिल्वा, ह्या क्रूज सिल्वा आमदारान एक RP 2021 एक प्रोग्राम दवरिल्लो आसा आनी तो खंय दवरिल्ला, तो सांत आंद्रे मतदारसंघात दवरिल्ला. आतां आमदार आपाचो जो आसा तो वेलीम मतदारसंघाचो आसा. वेलीम मतदारसंघान तो कितें करता कितें करना हे तेजो लुकआवट आसा. पण अशें दिसून येता कित्याक जेन्ना वेलीमच्यान एक आमदार जो आसा तो सांत आंद्रे मतदारसंघान आपणाचो प्रोग्राम दवरता, तेजो इनवायट जो आसा बींग अ कलीग, जो ऑपोजिशनाचो आमदार आसून बींग अ कलीग जे खूब फावटी म्हणटा सगळे युनायट येवपाक जाय, ऑपोजिशनान एकटे येवपाक जाय. आतां ह्या एकटे येवपाक ही कसली हिपोक्रसी, जे हिपोक्रसीन तुमी जो स्थानीक आमदार आनी ऑपोजिशनाचो आमदार आसा त्या स्थानीक आमदाराक तुमी मात्तूय कळयना. इन्विटेशन सोडून दी, तुमी कांय फोन पासून करून सांगिना की बाबा अशी अशी मिटींग आसा. वेलीम मतदारसंघ सावथ गोवान आसा. सावथ गोंयच्यान तुमच्या सायडीक सभोंवतणी कितलेशे मतदारसंघ आसा, ज्या मतदारसंघांनी कितलेशे मायग्रेशन जाल्ले आसा, कितलेशे एन्क्रोचमेंट मायग्रंटांनी केल्ले आसा आनी जे गांवांचे गांव काबार नश्ट केल्ले आसात. वो आप पॉलिटिकल पार्टी आसा ही दिल्लीकारांची पार्टी येवन आमकां सांगता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष स्थानीक पक्ष आसा, ह्या मातयेचो पक्ष आसा आनी आमी प्रत्येक वेळा जे विशय आसा ते गोंयकारांक लागता आनी गोंयच्या भुंयेक लागता हे विशय घेतलेले आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो.
आमदार विजय सरदेसाय हांनी सभापती रमेश तवडकार हांचे विशीं केल्ल्या वक्तव्याचेर आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया येत आसात. मजगती विरोधी पक्ष म्हूण ताका प्रस्न करपाचो हक्क आसा. तांणी कसलीच वैयक्तीक भासाभास केली ना अशें विधान गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या अनुसूचित फांट्याचे फुडाऱ्यांनी केले. तशेंच विजय सरदेसाय हांकां पुराय तेंको आशिल्ल्याचेय तांणी सांगले. तशें तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार स्पिकराचें रिलेशन आनी आमच्या आमदाराचें रिलेशन बरें आसा, वायट कांयच ना. पुणून एक ऑपोजिशन लिडर म्हणून एक ऑपोजिशन पार्टी आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टी ते जेन्ना जेन्ना चुकी जातले, जेन्ना जेन्ना चुकी करतले आनी ओगीच तोंडान बोट घालून रावतले म्हूण ते तर चिंतता जाल्यार अशें केन्नाच जावचें ना. आनी आमच्या आमदारान आमच्या लिडरान जेन्नाय बी गोंयान गोंयकारां पासत किंवा गोंयचे एनवायरमेंट वो कसलेय विशय जे गोंयकारांक जे रॉंग आसा ते सदांच ताणें दाखोवन दिल्ले आसा. म्हणून तो एक खरो लिडर वर्तता आनी तेकाच लागून गोंयकार आनी सगळो फातोडेकार लोक तेज बरोबर आसा. आज आमच्या गोंयांत आदिवासी समाजाचे लिडरशीप आसा, पण आदिवासी समाजाचे लिडरशीप आसून सुद्धा नन आदिवासी मनशान आदिवासी लोकां खातीर हक्क मागप म्हणून अभिमान दिसता. आनी आतांच बाय उलयताले की बाब एंथनी बार्बोस आमचो भाव तो हांव ना म्हणना, आमी विरोध करता त्या गोष्टी विरोध करपाकच जाय. पूण एंथनी बार्बोस बाब हांव तुका सांगूं सोदतां, तुका पार्टीन जर खंयचें पद दिलें जायत न्ही त्या पदाक न्याय दिवपा खातीर आनी त्या पदाचो उपयोग करून समाजाक न्याय मेळपा खातीर काम कर. फाटल्या दिसाक हांवें ताची एक प्रेस कॉन्फरन्स आयकल्ली. तो म्हणटा कोणाचें समर्थन करपा खातीर नाका जाल्या गोष्टीचें समर्थन करनाका, समाजाक न्याय मेळपाक जाय. तो सांगता की 2023 गोंयांत एसटी स्टेटस मेळ्ळो, लज दिसता. पार्टी जर तुमकां पद दित जायत न्ही जाल्यार काही नॉलेज दिया म्हणे. 2023 एसटी स्टेटस मेळना गोंयांत, 2003 मेळ्ळो. हे हांव तुका याद करून दितना बार्बोस बाब, आमी सगळे आमी आदिवासी भाव, आमी आमच्या समाजा खातीर वावर करया. समाजाच्या लोकांचेर कंप्लेन घालून कोण तरी फुलयता, कोण तरी कितें तरी सांगता. हांव एक रिटायर्ड जाल्लो आनी म्हाका हांव एसटी समाजाचो, म्हाका ताणें आपले पार्टीन आपूण हाडून जागो दिलो म्हणून हांव ताचो पयलो आभारी. आयज ताणें जे आमचे स्पिकराचेर ताणें विशय घेतलो, तसोच आयज एक फुटबॉल मॅच आसता, फुटबॉल मॅचीन रेफ्री आसता, तसोच एक आमचो स्पिकर तर आमचो फुटबॉल रेफ्री ओपोजिशन टिमीच्या हाफ टायमाक वचून पॅगआउटान बसलो जाल्यार तांच्या वांगडा च्या पियेलो, रिफ्रेशमेंट घेतलो जाल्यार ओपोजिशन टिमीन कितें म्हणपाचें, जे तांकां फावर करपाक खातीर तो थंय गेलो म्हणटाले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. रोटरी क्लब ऑफ पर्वरी गोंयांतल्या रोटरी क्लब पंगड रोटरी परिवार हांच्या आदारान राज्यांतल्या सगळ्यात चड उमेदीन वाट पळोवपी मॉन्सून मॅरेथॉन सर्तींतले रोटरी रेन रन गोंयचे 11वे आवृत्ती विशीं पत्रकार परिशदेत पुराय म्हायती दिली. This year our run is scheduled for 27th of July, which is Sunday. That's what we have been doing for last 11 years. The last Sunday of July, that's our date. We have added a little bit of fun this year, so we are calling it Rotary Rain Run, the Fun Fest, wherein we have included a few fun elements for kids and the families. So not everybody who wants to run will come, but also those who wants to have a festivity. So good music, Zumba, dance classes, we have sport games, which are all health related. So that's what we have added this year. Usually our categories are 4 categories: 2 kilometer fun run, 5 kilometer dream run, 10 kilometer and 21 kilometer timed run. So these timed runs are auto qualifier for any of the marathon across the world. Our route is a certified measured course by World Athletics in association with AIMS. Route again, route remains starting from SAG Athletic Stadium opposite GMC, comes out, we go underpass GMC, then we go to All India Radio, Goa University, then Orsel, from Orsel we go ahead to Dona Paola, and route we take the Miramar route and go up till the Miramar Circle.
So that's a one-way course of 21.1 kilometer half marathon. We come back on the same route. Accordingly, the distance reduces for 10, 5 and 2 kilometer for the turnaround. The Rotary Rain Run, this is the 11th edition of it. We started this in 2015. It's been 10 glorious years of support, and it happens to be the biggest fundraiser for us, which helps us in serving the community for the cause that we are promoting, that is cancer and education. Women health is a priority, that's one of our primary focus areas. And this year we are excited to host the 11th edition and make it bigger than better, and start off with the 11th edition, the new decade, with even a greater impact. We thank you all for being here today. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि मुझेफ शेख. सप्तकाच्या शेवटाक गोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास आसा. मळबात कुपा दाटतली. फुडले 5 दीस IMDन येल्लो अलर्ट दिला. कांय सुवातांनी गडगड घालत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान जतनाय घेवची. तशेंच खर वारे घोळपाचो अदमास आसा. तापमानात उणाव जातलो. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 29 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. फुडले 5 दीस येल्लो अलर्ट. सप्तकाच्या शेवटाक घोग्यांनी पावस. मळबात दाटतली कुपा. गडगड घालत पावस पडपाची शक्यताय. खर वारे घोळपाचो अदमास. आयचे तापमान 29 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.